दरवाड जी जाल्या म्हणल्यार पावर टॅरिफ जी वाडल्या पळय ताजे प्रोटेस्टांत एक टोकन प्रोटेस्ट म्हणून आमी हांगा हे बिलांक उजो लावन आमी निशेध केल्ले आहा हे दरवाडीचे. आतां दरवाड अशे टायमार तांणी केल्या जेन्ना जीएसटी बचत उत्सव सोंपता थंय आहा, मार्केटान भोंवून आमदार येता थंय आहा घरान, ह्या सायडीन ही दरवाड जाता. म्हळ्यार सरकार कितलो डायरेक्शनलेस बेरिंग कशें लूज जाला पळय सरकाराचें तें क्लियर कट कळटा. सगळ्यांनी तुमकां सांगिल्लें तातूंत एक सिद्ध जाता की सरकाराच्यो स्किमी म्हणटा त्यो गोंयकारांचे पाकीट मारपाच्यो स्किमी. तर जीपीएस बी म्हणून कशें आसता पाकीट मार स्कीम बी सगळी सर्वसामान्य गोंयकारांचे कशें पाकीट मारप हेच सरकार करता. आज सुनील ढवळीकर म्हणटा हे सगळे पाकीट मार स्कीम आमची आसून पसून गोंयांत आमी पावर टॅरिफ सगळ्यांत कमी दितात देशा परस अशें तो एक जस्टिफाय करता. पळय गोंयांतल्यान कोळसो जो व्हरता तातूंत गोंयकारांचो पुलमांव जो काबार जाता तातूंत देशा खातीर तो गोंयकार आपलो पुलमांव उडयता तर गोंयकाराक कितें फायदो जाता. अशें धरया की सुनील सांगता तें सारकें म्हणून तर म्हजो ताका एक काउंटर क्वेश्चन की गोंयांत जो मनीस कॉस्ट घेता वॉट इज द फिजिकल कॉस्ट द मेडिकल कॉस्ट ऑफ ट्रान्सपोर्टेशन ऑफ कोल बिकॉज दीस इज ऑल थर्मल एनर्जी. हे कोळसो लासून इलेक्ट्रिसिटी जाल्यार ताजो दर वाड केल्लो आहा. तो कोळसो आमचे गोंयच्यान वाडतात मरे तो गोंयांक कितें फायदो जालो. हे सरकाराक म्हाका दिसता सरकारा कडेन कसलीच उत्तर ना आनी ताचे खातीर लोकांनी सगळ्यांनी डिसायड केल्लें आहा की 27 ह्या सरकाराक पाकीटमार सरकाराक घरा धाडचो. आतां पाकीटमार सरकाराक घरा धाडपा खातीर सगळ्यांनी एक जावचें अशें एक गोंयांत पब्लीक सेंटिमेंट आसा. हो पब्लीक सेंटिमेंट आसतनाच खूब पक्ष हांगा अशे येतात आनी ते म्हणटा की आमी 40 सीट घडटले आमी कितें सरकार घडयतले आनी ओपोजिशनाकूच टार्गेट करतात. ओपोजिशनाक टार्गेट करून सरकाराचेर अटॅक कसो जाता. सरकाराक जाय ते तुमी करतात आनी सरकाराक जाय ते करपी जर अशे व्हडले फुडारी देशांतले व्हडले फुडारी म्हणजे दुसरे राज्यांतले आदले मुखेलमंत्री ते जर येवन असले उलोवंक लागले जाल्यार म्हाका दिसता सुसंस्कृत गोंयकाराक कितें कळपाचें आहा तें कळा. सगळें कळिल्लें आहा की बीजेपी कशीच परती जिखून येवंक शकना आनी ताचे खातीर तांकां वोट फोडपा खातीर लोक जाय पडले आनी ते तांणी इम्पोर्टेड हाडल्या. हे आज गोंयांत क्लियर जाल्ल्या. जो मनीस येता तो दरवाडाचेर उलयना. तो उलयता कित्याचेर की काँग्रेस आनी बीजेपी एक आहा म्हणून. हे कितें काँग्रेस खंय आयली हातून दरवाड केल्या बीजेपीन एटॅक जावंक जाय बीजेपीचेर. तर हांव मागता गोंयकारा कडेन की ही दरवाड जी जाल्या सगळे आमदार जे तुमचे म्हऱ्यान आयल्या बाजारांत आनी सांगला की जीएसटीचो बचत उत्सव आमी मनोवया म्हणून तांकां प्रश्न करा की बाबा आमी जो कोळसो खातात सदां ताका कॉस्ट कितें आहा आनी ताचे खातीर आमकां डिस्कावंट कितें आहा हें उत्तर दिवपाचें. सादी भाशा ही पूण अशें आसूंक जाय. हाजे पयलीं वायएस राजशेखर रेड्डी म्हणून आशिल्लो ताणें जेन्ना रिलायन्सान प्रायसींग केलें पेट्रोलाचें हांवें म्हणल्यार आंध्राचे सायडीन पेट्रोल येता तो आंध्रा खातीर रेट दुसरी आसपाक जाय. तो अशें हाचे पयलीं हिस्टॉरिकल प्रेसिडेन्सीज आहात देशांत की म्हजे राज्यांतल्यान रॉ मटेरियल आनी रिसोर्स जर ट्रान्सपोर्ट जाता वा आमकां जर त्रास पडटा ताचे खातीर जाल्यार आमकां ताजेर डिस्कावंट मेळटलें. गोंयाक कितें डिस्कावंट दिताय कितें केल्लें आहा आनी डबल इंजीन सरकार म्हणटा. डबल इंजिनाचो फायदो कितें जालो. म्हाका दिसता गोंयचे जनतेक कळून चिंतलां की हो सरकारान आनी येवंक जायना. हे एक्सपायरी डेटीचेर आशिल्लो सरकार हो इट हॅज आउटलिव्ड इट्स शेल्फ लायफ आनी ताचे खातीर सरकाराक घरा धाडूंक जाय. कोणूय मदीं येवं मतां फोडपाक लोकांक जें कितें कळूंक जाय तें कळिल्लें आहा. आनी चड करून गोंयांत जे कितें इश्यूज आहा हे वोकल फॉर लोकल जावपाची गरज आहा. भायर येवन भलतेच खंयचे नेरेटीव घाले पूण जायना. हांगा इश्यू दरवाड आसा. गोंयांत सगळ्यांत सेकंड हायेस्ट अनएम्प्लॉयमेंट रेट आहा. प्रायस रायज इतली वाडल्या तातूंत तुमी ही दरवाड करतात जाल्यार कितें करतात. गोंयांत गोंयकाराक तूं बुडयता हे क्लियर कट सिद्ध जाल्लें आहा. आनी हाचे खातीर सरकाराची जे विकृती आहा ती आमी निशेध करतात आनी गोंयकारा कडेन मागतात की
आमदारांक प्रश्न करा की तुम्ही जे बचत उत्सव मनोया म्हणटाले त्यात सोंपतनाच तुम्ही ही दरवाड कशी केली काय म्हणून आणि ही दरवाड पासून कशी जाल्या आमच्या सरकारान आनी मागिल्ली हे 4% आमच्या सरकारान ताचे वयर मागिल्ली सो आमचो सरकार आमची पाकिटां कशी मारूंक सोदता आमचो पाकिटमार सरकार हो कसो गोंयकारांचे पाकिट मारूंक भोंवता हें सिद्ध जाल्लें